बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. देवा मजा कुमके के सुम्यामका कुमकरुं तुर्तकर महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या जसो आदि तसो सता आणि सदा सर्वदा आमेन. पांचवी दुःख ये दुःख असते माये तुझ्या डोळ्या मुखार तुझो जेजो कुरसारुम कळोन वळवळोन रागात ववेतना तुझे खंत आणि दुःख नियाळण मुझे काळी रडता साहेबिणी. आमच्या पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी सरकार तसी संवसारान जाो दीस पडतो ग्रास आसा मुखार दी आनी आमी आमचे सुकलेले आमोक्षिता तशें आमचे पत्ता मुगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरिये कृपेन भरलेले समी जे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळचे कशी चेंजीस भगवंती मरे देवाचे मय आमा बापयांक खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या सदी दसा आनी सदा सर्वता आमी देवाचे उतारे मय कोविया जेजूचे मरण इतल्यार सुमार दनपार जावन पावल्लो आनी दनपारांची 3 वरां पर्यंत सुर्याक दांबाण पडलें आनी सगळे गांवांत कालो पडलो. देवाळाचो पडदो 2 वांटे जावन फाडलो तेदवान जेजून व्हडल्यान बोब मारन म्हळें बापा नुसत म्हो तुज्या हातान ओपन दिता आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. घडिल्लें नेबळ्यान शतपती देवाक खोगलाप दिवन म्हणालो दीस जाय की हो मनीस एक निरपराधी ही दिश्ट देखोवंक जमजलो लोक घडिल्लें तें पळयन आपली हृदयां बडोवन घरा पाटी गेलो. जेजूचे वळखीचे समेस्त आनी गलेली येतावन ताचो पटलाव करून आयिल्ल्यो स्त्रियोय पयस उबो रावन ह्यो संगती पळोवन आसल्यो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाचे न्हू आमचे देश आमी ह्या खुर्साचेर खंचोवया. त्या खुर्सार जेजू उमकळून आसा आनी त्या खुर्सार उमकळतना थंयसर संगा संगी आसात थंयसर दुखेस्त माता आनी थोडे स्त्रियो आनी एक दोग जेजूचे मोगाचे मनीस आनी उपरांत ते शिपाय आनी खेळकुळांकचे व्यक्ती आनी त्या मोरयेक ही स्थिती त्या कुर्सामळी कुर्सामळी दुखी माता खंतीस चिंतेस उबी रावता पुतू कुर्सार ओंकळता दुखीस माता कुर्सामळी उबी रावता. आवय त्या आपल्या पुताक त्या खुर्सार दीस लायतना ती सगळी घायल्ली कूड त्या मस्तकार कांड्याचो मुकूट आनी तें सगळें विद्रूप जाल्लें तोंड आनी ताचो एकच एक ताच्या कुडीर एकच एक सुवात गाय नासतना रगत नासतना थंयसर ना आनी तें पांस गाय कडवळ हें सगळें आपल्या पुताचें मरी पळोवन आसा तरी ती उबीस आसा. ती कंगाल जावन तकली घेवन थंयसर पडलेली आमकां दिसना थंयसर आपल्या पुताचेर ती दीश लावनच आसा. कसलें धैर्य कसलें बळ त्या मायेचें कित्याक ह्या वखदा थंयसर त्या बापाचें मिसांव संपूर्ण जाता. देवाचें मिसांव
मनशाक चडवण फकत खुर्सा वरवीं कश्टा वरवीं त्या मरणा वरवीं नालिसायाच्या मरणा वरवीं दुसरें विधान देवाक नातलें की खंडी जावन आसली मनशा कडेन की चडवण खंयच्याय तरान करी येते आसली पूण हे देवाचें योजन हो एक मिस्तेर आनी अजून हो एक मिस्तेर अजून हो खुरीस संवसाराक नाका मनशाक नाका आमकांय नाका पूण ह्या खुर्सा शिवाय आमकांय बचावी ना म्हणून जेजून स्पश्ट आमकां सांगलां आनी तुजो पटलावदार जातल्या हे खुरीस घेवन तुजो पटलाव करूंक आपयलां आनी आमकां पयिल्ले आदर्श जावन आसा ताकीच आवय मोरी त्या खुर्साच्या मुळांत आपल्या पुताक सांगत दिल्ली तिगे गिण्याचे खुरीस धैरान स्विकार करून तिग्या पुताचो पटलाव केल्ली आनी देखून आमी ह्या खुर्साक वेंग मारूंक आसा आनी त्या खुर्साच्या मुळांत हे मिसांव आज संपता संपदलें म्हणून जेजून प्राण केलो निमाणे घडये पर्यंत जेजून बापाची खुशी केल्ली मागीर ताका सांगता मोरयेनी ती खुशी दिल्ली बास ह्या खुर्साच्या मुळांत पाळली आनी संपूर्णेक हाडली आपले सुम्याची चरण दासी देखून आज आमी खुर्साचो मिस्तेर अर्थ करूंक शकना संवसारक हें चिंता दुसरेंच आनी ताच्या विरोध आमी त्या वळाच्या विरोध आमी उपयोग आसा मुखार वचोंक आसा कश्ट अनवरां खुरीस ताचे शिवाय आमकां बचावी ना म्हणलें आमी स्वस्थ मनान दवरूंक आसा कशे मोरी ह्या सुम्यांच्या कश्टांत भागीदार जाली तशेंच आमी आमचे जिणेचे खुरीस घेवन देवाक ते जेजूक भेटोवन देवन ते पवित्र जावचे बरी आनी आमच्या बचावेक फायद्याक उपकारचे बरी आमी ते भेटोवन दिवंक आसा देखून खुरीस सतान पळा पळ न्हय मरये बरी खुर्साक आमी वेग मारया खुर्साच्या सावळेंत आमी रावया आनी थंयसर आमकां कळटा सक्कड जावचे आमच्या बऱ्याक म्हणून खुर्सा सावळेंत रावन तरी विशय आमकां मेळटा आनी थंयसर जावन कितें सगळें आमच्या बऱ्याक म्हणून आमकां कळटा मोगाळी मरये त्या खुर्साच्या मुळी तूं आसाय उबीस तूं रावलाय धैरान तूं रावलाय सगळो संवसार भायर थंयसर वयर पन्ना म्हणल्यार बरें जाला आनी तुज्या पुतान ते प्राण सोडतना थंयसर थंयसर काळोख गडगडो आनी भंय कांपणी आनी हे सगळें जाल्यार तूं धैरान तूं थंयसर आसाय पुरुसाचो मिस्तेर तुवें तो स्विकार केलाय म्हणून आमच्या जिवितांत आमी कंगाल जायनासतना आमी तुज्या पुताच्या खुर्सागेर दीस लावन आमचे गिण्याचे खुरेस स्विकार कर भवार्थान जिवो गरज अशें कुरपा बापा लागीं मागोन तूं आमकां दी म्हणून मागता हांव मोगळा जेजू तुवें दिल्लो उलो आमचे गिण्याचे खुरीस घेवन तुजो पटलाव करूंक मोरये मायेक तुवें आमकां आदर्श जावन दिलाय त्या खुर्साच्या मुळांत येस्त तुगे आवयक दुखेस्त मायेक आमची आवय जावन देख जावन तुवें दिल्या देखून तुगे देख घेवन आमी आमच्या जिण्याचे खुरीस घेवन तुजो पटलाव करूंक आनी त्या खुर्साचेर तुवें जैत जोडलेले बरी आमी जैतेवन जावंक तसलो भावार्थ धैर्य आमकां तूं दी म्हणून आमी तुगे लागीं मागता हांव सुम्या हें मागणें तुज्या नावी बापा लागीं आमी करता हांव आमेन तुज्या कश्टांच्या वेळार तुज्या मायेसो भगवंत ओंकार मरियेसो भवपवित्र आत्मा बाप सल्ल्या दुखीच्या तलवारी पस भाव कर आमकां तुज्या कडेन परतून मागता तिणें आमच्या खातीर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार तुज्या फाकुल्तीक्या सदरे मुखार विनती करूं तुजे वरवीं जेजू क्रिस्ता संसारका तारोका
बापा आनी पवित्र आत्म्या संगता सासन के ससनान जियतले आनी राज करतेल्या आमी ये दुकेस्ती माई आमचे खातीर बापा लागी मा आमचे खातीर पुत्र कडे मध्यस्थी कर आमचे खातीर पवित्र आत्म्या कडे विनती कर आमच्या या परदेश उपरांत आमी तुज्या देवपुत्राक तोंड पळोवन तुज्या संगता सस्नक्या सुखांत जियोवच्या खातीर आमी सुचे